आता तुमचे आम्ही आपान आणि काँग्रेसान आरोप केला मुख्यमंत्रीचे याचेर तुमचे पक्ष कोण काय उलयना तुमचे कितें मत आहा हेचेर? सी आपान जे आरोप केल्या हे आरोप जे आसा सगळ्यान पयलीं जे आसा हे बेजलेस आरोप जे आसा गोंयचे मुख्यमंत्रीचेर केला आनी म्हाका अशें दिसता की आपान सगळ्यान पयलीं आपलो जो हेंचो जो नेता आसा सो कॉल्ड हेंचो जो जोकर आसा अरविंद केजरीवाल हेणे आपली स्वेरिंग सेरेमनी रामलीला मैदानाचेर घेतलेली जाहीर सभा स्वेरिंग सेरेमनी जी आसा हेणे रामलीला मैदानाचेर घेतलेली हेणे जी स्वेरिंग सेरेमनी करून रामलीला मैदानाचेर जी घेतलेली हेणे कितलो जो आपलो जो आसा बजेट केल्लो कितलो तेणे देस्पेस केलो हो तेणे पब्लीक जे आसा लोकांच्या मुखार हाडलेलो काय कितें आनी एक टायम करूं ना दोन पाटी जे आसा स्वेरिंग सेरेमनी जी आसा ही पब्लिकाक घेवन जनतेक घेवन जे आसा ताणें पब्लिका मुखार केली गोंयचे मुख्यमंत्रीनूय जी आसा स्वेरिंग सेरेमनी जी आसा ही गोंयांत जे आसा करपाचे गोंयची जे आसा आख्खें गोव्हर्मेंटान जो आसा हो प्रोग्राम जो आसा केल्लो आनी हे गोव्हर्मेंटान जे आसा प्रोग्राम करतना आसतना हे सरकाराचे जे आसा देशाचे प्रायम मिनिस्टर सेंटर मंत्री कितलेशे आनी सगळ्यान व्हडलें म्हणल्यार कितें आसा की गोंयांत गोंयचे आनी भायले मुख्यमंत्री एक इतली जे आसा मुख्यमंत्री इतले वांगडा जे आसा दुसरे स्टेटीचे जे आसा गोंयांत प्रेझेंट जावपाचे आसले आनी तेका लागून जे आसा एक प्रोग्राम जो आसा आनी हे पब्लीक मॅन्डेट आसली लोकांची जे गोंयची जी आसा जनतेन गोंयच्या मुख्यमंत्रीक दिल्ली गोंयचे जे आसा भारतीय जनता पार्टीक दिल्ली आनी गोंयचो मुख्यमंत्री आख्खे पब्लिकाक जे आसा वांगडा घेवन जे आसा ही स्वेरिंग सेरेमनी जे आसा करूंक सोदताले म्हाका दिसता हेणे कांयच हितून जे आसा रॉंग करूं ना हे जे कितें आरोप करता हे जे कोण आपल्याक जे आसा हें सांगता कोण म्हणटा की ताणें देशपेस जो इतलो कितें केला काय म्हणून हेमी सगळ्यान पयलीं आपले जे आसा नेता हेच्या पयलीं जे आसा दिल्ली कितें केला तेजेर जे आसा तेमी टिका करचे लोकांच्या मुखार हाडचें की अरविंद केजरीवालान सगळ्यान चड एडवर्टायजमेंट समज कोणें खर्च केला ते जे आसा दिल्लीचो मुख्यमंत्री आसा अरविंद केजरीवाल हाणें केला ममता बॅनर्जीन जे आसा कोट्यांचो रुपयान जे आसा होर्डिंग लायले मुख्यमंत्री खंयच आपले होर्डिंग आनी बोर्डिंग लावन गोंयांत जे आसा खंयच जे आसा एडवर्टायजमेंट आपल्या नांवाचो आनी प्रचार करूं ना मुख्यमंत्री जनताचे मुखार गेलो काम आपले घेवन जे आसा जनताचे मुखार गेलो आनी हे जनतान जे आसा तेजें काम जे आसा हें लायक करून जे आसा तेका मॅन्डेट दिल्ली कडेन आसा सेकंडली सुलक्षणा जे आसा सावंताचेर जे आसा कोण एकलें भुरगें उलयलें एक चायल्डिश स्टेटमेंट दिलो की सुलक्षणा सावंत जे आसा मॅच्युअर्ड ना म्हणून कसली मॅच्युरिटी आसपाक जाय सुलक्षणा सावंताक हे हाणें क्लियर करचें तेणें आपल्या स्टेटमेंटान क्लियर सांगलां की कोणाक जे आसा सिलिंडराची गरज आसा कोण जे आसा बिलो पॉवर्टी लायनाचे आसा तांकां जे आसा सिलिंडर जे आसा ते अवश्य मेळटले म्हणून हितून रॉंग कितें आसा खंयच्यान जे आसा ताणें रॉंग स्टेटमेंट दिला सुलक्षणा सावंतान जे कितें डिलिव्हर जातलें गोंयचो मुख्यमंत्रीचो जो आव्हान आसा भिवपाची गरज ना हें ताणें मुखार व्हेल्लें कडेन सुलक्षणा सावंत हें जे आसा गोंयचे मुख्यमंत्रीची बायल आसतना पसून आमची गोंयची जी आसा महिलाची जी आसा एक व्हडली नेता जावन आसा आनी आमी असले जे आसा चायल्डिश स्टेटमेंट जे कोण दिता हे जे पडलेले मनीस कोण दिता हेंचे स्टेटमेंट जे आसा आमी खपून घेवपाचें ना हें क्लियर करता आनी एक आमदार जो काँग्रेसीचो एक आमदार आसा हेणें एक स्टेटमेंट दिला की 5 कोटीचो खंय तो इन्व्हेस्टिगेशन करतलो म्हणून तूं कितें इन्व्हेस्टिगेशन करूंक शकता 5 कोटीचें तुका इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय तूं इन्व्हेस्टिगेशन कर दिगंबर कामताचेर जायकाचेर इन्व्हेस्टिगेशन कर 35,000 कोटी जे आसा मायनिंगाचे जे आमी खाल्या तेजेर करा मरे इन्क्वायरी तुमी 5,000 कोटीचे तुमी जे आसा इन्व्हेस्टिगेशन करपाचें उलयला आनी तेंय कोणाचेर उलयता जे लोकांक लागून जे आसा स्वेरिंग सेरेमनी जाला तेजेर उलयता तुमी इन्व्हेस्टिगेशन अवश्य करचे आनी ते इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा तुमकां कांयच मेळचें ना कित्याक हो जो प्रोग्राम आसा हो गोव्हर्मेंटाचो प्रोग्राम आनी मुख्यमंत्री जो आसा हेणे सगळे आपले आनी आख्खी जनतेक घेवन जो आसा हो प्रोग्राम केल्लो आसा आनी मुख्यमंत्र्याचे जितले आरोप केल्या हे सगळे आरोपाक जे आसा भायर मारता